सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुमियो जो हांव सो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर स वोळ 40 आनी 8 तावन 50 आनी 8 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 6 वर्सेस 48 to 58 हांव जिवीत असो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मन्ना केलें तरी ते मौन पावले पूण सरकारता हांव देंवन आयिल्लो उंडो तसलो न्ही कोणी तो खायत जाल्यार मरचो ना हांवूच तो सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्या हांव दितां तो उंडो म्हजें समास तितलो जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले आनी आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें देखून जेजून तांकां सांगलें सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मनशा पुताचें मांस खेल्लें खरीत आनी ताचें रगत पियेल्लें खरीत तुमचें थंय जीव आसचो ना जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनसो जीव आसा आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो हो सर्गार हांव देवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्ही ते मरण पावले जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो जेजून दिवचें तेंच आत्मीक खाण खावन आत्मीक भलायकी जोड नासल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान हाज्या पयलीं एक फावटी हांवें तुमकां सांगिल्लें म्हज्या शिकवणेंत एकलो आपणाची मोठाय दाटाय सडटा सडटाना मेळोंक गेलो दाक्तेराक म्हजी मोठाय कशी उणी करची म्हजी जडाय कशी उणी करची म्हणून विचारूंक गेलो दाक्तेराक दाक्तेरान ताका तपासणी केली आनी ताका एक इशारो दिलो ताका सलाह दिली फाल्यां हांव नाश्त्याक सकाळीं ब्रेकफास्टाक 3 चपात्यो राती 2 चपात्यो का तुजी जडाय उणी जाता म्हणून तुजी मोठाय उणी जाता सकाळीं 3 चपात्यो आनी सांजेर 2 चपात्यो केल्यार तुजी जडाय ह्या मोठाय उणी जाता म्हणटना हो म्हणटा 3 चपात्यो नश्ट जाल्ल्या उपरांत की नश्ट जावचे पयलें 2 चपात्यो जेवण जाल्ल्या उपरांत की जेवणा पयलें कितें समजलें तुमकां मोठाय उणी जायत गी जडाय उणी जायत गी तो बारीक जायत गी कित्याक खाव गो ताका खावंक जाय आनी कितें बाधा काडटा म्हणल्यार ताका कळीत आसा ओवर इटींग मेक्स यू ओवर वेट देखून तो फिल्मांत एक्ट करतल्यांक थोडे फावटी तांणी बारीक जावन आसूंक ते दाळ पोरा खावचे उणें करतात थोडे फावटी तांचो कॅरेक्टर मोठो जावन दाखोवंक आसता ते दाळ पोराय खावन खावन पुगतात पळयल्या तुमी आयकल्या त्या विशयान देखून आज भाव भयणीनो आमच्या कुडीची भलायकी कशी सांबाळची आमकां कळीत आसा देखून सो डाक्टरा जशें गेल्यार डायटिशियन आसात तुज्या खायले येतीक कितें खावंक तुवें खावयेत हें खावंक नजो म्हणलें तें सांगतात न्ही आतां म्हजेच विशयान सांगचें जाल्यार म्हाका बटाटे केल्यार जायनात देवी गुजे केल्यार काय जायनात मात न्ही थोडे खाणाच्यो वस्तू हांव आपणूक वचन कित्याक त्या वरवीं म्हणजे भलायकी पाड जाता म्हणल्यार म्हाका कळीत आसा हांव बेंगलोर येतीर दिवन आसलो बरें कन्न देवी गुज्याचे म्हणटात न्ही बटाट्या भाजी केल्ल्या बरी देवी गुज्याची उपकारी कन्न
बरे पानपाळे भाजून दिले म्हाका बरें करून केले खावन थोडेच वरांनी म्हजी BP एकदम लो जावन थंयच गळ्ळो जिवनांतल्या बरी ताजे उपरांत 2 कातार रितीर दिवंक गेल्लो थंय हांव येना एका घरा जेवणाक आपयल्या वेळार तांणी देवी गुज्याचे उपकारी करून म्हाका तशे प्रमाणे ते खावंक दिलें थंय तशेंच जालें म्हाका 2 कातार दनपाराचें जेवण जावन सांजेर म्हाका आलतार उबो रावंक जावंक ना BP एक सडनली लो जावन हात पाय कामताले नित्राणी जालो आतां इतले फावटी 2-3 फावटी अशें जाल्ल्या उपरांत तुमी सांगा तुमी देवी गुज्या हाडलेले हांवें काही जेगी खावूं नजो केल्यार कितें जाता आतां कळ्ळें तुमकां हें केल्यार म्हाका प्रॉब्लेम जाता तरी तुमकांच तुमी विचारा तुमी कितें केल्यार तुमकां प्रॉब्लेम जाता आमकां सगळ्यांक कळीत आसा बाबा आमकां सगळ्यांक कळीत आसा ह्या विशयांत आतां काले धाकल्याक मात सांगलें तरी हय आमच्या कुडीक खंयचें खाण बरें खंयचें खाण वायट म्हणल्यार आमकां कळीत आसा वय मू तरी आमच्या आत्म्याक खंयचें खाण बरें आनी खंयचें खाण वायट म्हणल्यार समजून घेवया तुजो आत्मो केदळा बळवंत जाता मात्र न्ही एकदम कितें म्हणटात सुटसुटीत जाता ह्या तरणाटपणान म्हळ्यार बरलोलो सत्यवंत जाता बळवंत जाता आकर्शीत जाता ह्या परजळटा उजवाडता ह्या आनी चड आनी चड कितें ग्रेस्त जाता तें आत्मीक पोशण तुवें आनी हांवें मिसवल्या वेळार आनी आत्मीक पोशण कितें जावन आसा आज जेजून तुका म्हाका आमकां स्पश्ट सांगलां इसायाच्या बुकांत आवसो 50 आनी 5 वळी 1 3 1 वयर कितें बरयलां आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 1 to 3 कुरपेच्या जिवितांत भाग घेवंक पोणे कुरपेचें जिवीत हाचे पयलें पोर बाबा कुरपा कितें म्हणून दया कितें म्हणून बाबा विनयानी आमकां बरें न्ही शिकोवन दिली वय न्ही आनी काल सकाळीं बाबा विक्रमानी त्या विशयांत आनी की कुरपा म्हळ्यार कोण ती कुरपा आमचे थंय आसल्यार आमी कितें जाता कशें आसता म्हणून दाखयलें वय न्ही हांगा कितें दिलां कुरपेच्या जिवितांत भाग घेवंक पोणे आतां तुमकां कुरपा लाभली म्हणची त्या तुमी कुरपेन भरल्यात म्हणची त्या कसलो परिणाम तुजे ते म्हजे ते आमचे ते दिसून येता ना मान मरये कुरपेन मोरी कुरपेन बरयल्या वेळार तिचे थंय ताजो परिणाम कसो दिसून आयलो लुकास मंजेला वचवा 1:40 आनी 57 ऐका जेदना मोरी कुरपेन भरली मनीस जाल्ली मोरी तिचे ती कुरपा देंवन आयिल्ल्या वेळार कुरपेन ती बरयल्ल्या वेळार कितें जाता म्हजो जीव तिजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता जेदना तूं कुरपेन भरताय तुजो जीव कोणाची वडवीक उलयता खाली भयणीन शांतीन हांगा बऱ्यांतली बरी उतरां काडून दिली आमकां वय मो वय की न्ही कोणाची वडवीक उलयली ह्या भयणीन देवाचे उतार काडणी थोडे जाल्ले धाकले दिवनी गडिताय दिवनी काल सुमार एक 10-15 मिनटां कोणाची वडवीक उलयली ताणें मागीर थंयसर फाटी कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत वचवर 1:31 1 Corinthians chapter 1 verse 31 सां पावलान सांगलेल्या प्रमाणे पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव पळया न्ही गे बां भयणी तूं कुरपेन भरलाय वयतर आत्मीक पोशान तुवें जोडलाय वयतर तूं कुरपेन भरताय वय मू मोरी केदाळ कुरपेन भरली मोरीनी जाय की केदना कुरपेन भरली देवाचे उतार लुकास मंजेला वचवर 1:30 आनी 7 लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 कित्याक देवाक असाध्य जावचे कसलेंच ना 38 उपरांतली वळ तेद्वा मोरयेन म्हळे वडव्यान हाडली ती इजबिया संदेश आयकल्या उपरांत मोरी कितें म्हणटा पळे हांव सर्वेस्पराची साकण तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजे थंय जावं देवाचे उतार जेदना तो स्विकार करताय तूं कुरपेन वडले भाव रोशन हांगा उबो आसलो वय मू वय की न्ही भाव विजय हांगा उबो आसलो वय की न्ही दोगांयनी सांगलें गी ना हाज्या पयलें सांगलें तुमी आयकलां गी ना आजी सांगलें गी ना उबे रावन मागणें करूं आत पाय हांगा हांव साक्ष दिवंक आत पाय कामतलें वय मू खंयंगी फाट्टी बसया इड्यान बसया म्हण जातालें वय मू
मागीर इल्ले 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 देवाचे उतर स्विकार केले उपरांत मुखार आयले पाटीन तावन मदें आयले मदें तावन मुखार आयले मुखार तावन मागीर सायडीक आयले सायडीक तावन मागीर वेदीच्या कोणें तांकां मदें हाडलें तुजे थंय ही कृपा वाडटाना सडटाना भाव भयणीन असलो परिणाम असलें फलितांश आमचे थंय दिसून येता आनी जेन्ना मरयेन देवाचे उतर स्विकार केलें म्हणून पळय हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय म्हजे थंय जाव जें कितें सांगलां बापान खरें तें जाव म्हजे थंय जाव जें कितें सांगलां बापान खरें तें जाव तिणें स्विकार केलें आनी ती कुरपेन भरली आनी जेन्ना ती कुरपेन भरल्या वेळार कितें म्हणटा लूक चॅप्टर 1:47 म्हजो जीव तिजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता वळ्यान गे बाब भयणीनो ती कृपा तिचे तें आसलें तिका वगे रावंक दिना ती कृपा तिचे तें आसली वगे रावंक तिका 33 वर्सां संवसारांत आसलो सेमिनारींत आसलो शिकोवन आसलो इस्कॉलान शिकोवन आसलो PUC शिकोवन आसलो कॉलेज करनासलो मात न्ही तुमी जाणात क्लासिकल भरतनाट्यम शिकोवन आसलो क्लासिकल कर्नाटीक म्युजीक शिकोवन आसलो योगा शिकोवन आसलो स्काउट मास्टर जावन आसलो पण हांव सांगता तुका 33 वर्सांनी एकच एक स्तुती गायन जावन कंतार सयत हांवें घडिल्लें ना 33 वर्सांनी एकच एक कंतार जावन दी एकच एक भजन जावन दी हांवें घडिल्लें ना पण 33 वर्सां उपरांत फाटल्या 30 वर्सांनी कितलीं जाल्यात 32 कवळ्यो वय मू 32 कवळ्यो आनी आतां वेगी वेगी 33वी तयार जावन आसा 7 कांतारां दोळ जाल्यात वय मू हांव चिंतूंक पडलो मागीर हात न्हू उडोलो भावांग रोशन हांगा तो न्हू अर्गांधी म्हणटाना स्तुतीकर म्हणटाना आज ती कंतारां काडटाना सौम्या हे शब्द तुवें घाल्ले हे ताळे तुवें दिल्ले अशीं कंतारां तुज्या मना खातीर महिमे खातीर घडूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका कृपा दिल्ली हांव आपशंत थंय पाटी रावन जेजू अर्गां दिवन आसलो आनी त्या दाळा म्हजे उडास काडले खाली कोंकणीन मात्र न्ही कोंकणी कंतारां सुरू करचे पयलीं 2 कवळ्यो तेलुगू भाशेन जाल्यात आतां कोंकणीन मात्र न्ही कोंकणी करता करतना हिंदींत मात्र न्ही तुमी जाणात सिंग एंड डान्स इंग्लिशांत ती जाल्यात मात्र न्ही आतां कशें तुमी जबारदानान म्हाका 2-3 कंतार आयकल्या उपरांत शाबासकी दिल्या फादर तुमी जाय की देवाने बरल्यात हें देणें कोणाचें देण्याचो दातार कोण देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवे देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवे हांवें काल एक दाखलो दिलो पवित्र आत्म्याचें पळया प्रेरान पळया ती कृपा तुजे थंय आसतना बाबा ती कृपा वगैरे रावना ह्या भावांक तुमी वळखतात वय मू सुरू तांकां देवाचें उतर दितना कशें आसलें सुरू बाबा आनी सांगला न्ही केंच्यान कितें दितना मागीर ताका अर्द्या रावचें पडलें मुखार वचूंकच जावना वय मू आतां तो पयलें म्हणटा कोणाची साक्ष नाल्यार बेगीन सुरू करूं म्हाका अवकाश दिया फादर म्हणटा म्हळ्यार एका वरार तो सुरू करूंक जाय खंय ताका तो मात्र न्ही दुसरे भावी कोणी साक्ष नाल्यार व्हडली आमी आसा कोण चलयता पवित्र आत्म्याची कृपेचो सागर आनी जेन्ना ती कृपा मोरये थंय देंवन आयली मोरी कितें म्हणटा म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोशान नावा म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो उगो रावना भाव भयणीनो पवित्र आत्म्यान बरयल्लो पेद्रो वगत रावलो गे लोक ताका म्हणाले तूं पियेलाय सायबा तो म्हणालो 9 वरां आतां सकाळींची 9 वरां कोणी पियेता ते जुदेवांक ती सवय आसा आमच्या परबू केल्यांक आसा जावंक पुरो परबू नाकले की परपुणा
अभ्यास उंडू पूण सुदैवांक ती नातिल्ली. पूण तो पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार, स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार, मरी पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार, शीस पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार, ते सोडा दावीद पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार, ताच्या पयलीं सावली पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार. समजता? देखील मनशाच्या कुडीच्या बळान न्ही भाव भयणीनो. आमी वाचता न्ही जकारियाच्या बुकांत वचपा 4 आनी 6 जकारिया चॅप्टर 4:6 कितें म्हणटा? ताणे म्हाका म्हळें जेरुबाबेला विशीं सर्वेस्पराचें उतर हे नहीं बोळान नहीं पदवेन बगार म्हज्या आत्म्यान न्ही बोळान भाव भयणीनो. हांगा आसात मोठे मोठे आसात, पैलवान आसात. आदल्या हप्त्यांत भाऊ जोस्वीन आयलो. तुमी जाणा जॉन्सनाचो भाऊ जोस्वीन वयमू, ताची आवय आनी ताची बहीण जॉयलीन ती त्या हांगा आयिल्ली, येतात कदाळे येवन आसली. जोस्विनाक दोहा खातार पोर काम जालां, विजा जाल्या. जॉन्सन कुवेट आसा, जोस्विनाक दोहा खातार विजा आयल्या आनी पोरच्या हप्त्यांत फादर म्हाका सोमार वचूंक आसा म्हणून बेसांव मागूंक आयलो, म्हाका बेसांव दिया म्हणून. ताका आवय म्हणटा भियेला फादर, वचूंक भियेता फादर. हांवें सांगलें तुका पळयतना म्हाका भेन दिसता सायबा म्हळ्यार हांवें. तुका पळयतना गोली येता बरी आसा म्हाका आसा तसो तो 6 फीट आसा, धडंग आसा, जिम्माक वेतालो. 4 जाण आयल्यार तो अशें खाण उडयता. आतां ताच्या आवय कितें म्हणटा? दोहा खाटार वचूंक भियेला. काल न्ही परस अशें संजेर मागणार आसतना हांवें खंयची कंतारां घडची सडन म्हज्या मतीक आयलें, हें भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. तें कंतार सगळ्या संवसारार सगळ्यांक जायत्यांनी म्हाका त्या विशयान सांगलां. तें कंतार आमकां दादोसकाय दिता, बुजोवन दिता, धैर्य दिता, परत आमकां देव आदार आशिर्वाद जोड दिता म्हणून. तरी खण्णाडांत कित्याक अशें तशें तें करूं नजो म्हणलें म्हज्या मतीक आयलें. मागीर तशें चिंतलां मात सोमिया, तुमचें म्हज्या मतींत उतरां घाल, पवित्र आत्म्या म्हाका थाळो दी म्हळें. तक्षणा आयलेंच निंगी. ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ, ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಸಂಗಡ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ, ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಸಂಗಡ ಕೊಡುವೆ. अशें आयलें म्हळ्यार आतां शब्द मागीर सारके करता. म्हणजे तुवें खुशी वेल्यार पुरो, ताजी वडवीक उलोवंक तुवें खुशी वेल्यार पुरो, थंयच तुका उबो करता. ताजे खातीर एक बरें काम करूंक तुवें खुशी वेल्यार पुरो, थंयच तुका वाट उक्ती करता. पोषण म्हळ्यार कितें? जेजू तुजे थंय येवन बिडार करता जाल्यार ताजें पोषण म्हळ्यार आत्मीक पोषण म्हळ्यार दिवचें अशें भाव भयणीनो. खाली कुंभार सेवल्या वेळार या कितें वायन पियेल्या वेळार तें पोषण या ती भलायकी या ती बोळ तेंपरारान येना. पण जेजूक तुवें चुजो करून गेल्या वेळार जेजूचो जीव तुजे थंय, ताणें बसयलो पवित्र आत्मा तुजे थंय निवास करताना. देखून हांगा मरी कितें म्हणटा? म्हजो जीव सरस्वती वडवी घाता आनी म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकां थंय संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणे दया दिश्ट घाली. देवाक हांवें पळय सांगलां, ताका तुजें भांगाराचें पात्र नाका, रुप्याचें पात्र नाका, ताका जाय नितळ पात्र. पात्र म्हळ्यार समजता मग? वेसल, पात्रे, आयदान. देवाक भांगाराचें आयदान नाका, ह्या मोतयांचें रुपयांचें आनी काले म्हणटात डायमंड आयदान नाका, ताका जाय नितळ आयदान. God doesn't want the golden vessel or silver vessel. He wants a clean vessel. हांगा मरीत म्हणटा किरकोळ्याक, कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणे दया दिश्ट घाली. किरकोळ्याचेर म्हळ्यार धाकट्यांचेर, म्हळ्यार साद्यांचेर, म्हळ्यार कालत्यांचेर, दुबळ्या धाकट्यांचेर. जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता न्ही, आवस्वरी 1:9-11 पर्यंत. जेम्स चॅप्टर 1:9-11 कितें म्हणटा? किरकोळ स्थितेर आसलेलो भाव देवान आपणाक
आता उंच काटलो म्हूण देखून देवा मुखार आमी किरकोळ जायचे. आमी किरकोळ परजा न्ही, पारपोळ परजा. थोडे पारपोळ जाल्यार हांवें सांगलां कालच्या शिकवणेंत वय मू अमेरिकान तिना म्हाका आसली सकत, म्हाका आसलो पावर, म्हाका आसली पदवी. अमेरिकान सयत कोणाकी ना. हांव काल्यान फोट मारता जाल्यार आतां देव दाखोवन दी म्हणून. तक्षण कितें जालें, हांवें बाबा एंड्रूक धाडलो तो व्हिडियो. तो पळोवन अशें खंय म्हाका पाटीन ताणें इमोजी धाडल्या. अशी अशी इमोजी कोत्ता तुमकां तकली धाडोवची. ल्हानसो व्हिडियो पळोवन 1 मिनटाचो व्हिडियो पळोवन तो तकली धाडयता. हांगा कितें बरयलां, किरकोळ स्थितेर आसलेलो भाव देवान आपणाक आतां उंच काडलो म्हूण वडवीक चिंतू. देखून आमी किरकोळ परजा. आमी जायचे हर एकल्यान खालती परजा. सादी बळी कितली बागी. माते वसोंजेल वसो 5 वळ 8 कितें म्हणटा, सादी बळी कितली बागी. ऐका, सादी बळी कितली बागी, पृथ्वी जातली तांचे दायज सगळी पृथ्वी. तशें म्हणटा मातशें मातसो सोडा आसता न्ही. आयलोत तुवें. हांवें सांगलें न्ही अंबानीन तुमकां आपोवना म्हूण तुमी वचो न्हू. वसा जाल्लें आनी सारला सांगा जालें कितें. तूं किरकोळ, तूं सादो, तूं घालतो. हांवें पयर व्हिडियो पळयलो. एकलो मंदबुद्दीचो भुरगो, ताचे हात पांय सारके नात, पूण ताका एक आशा आशिल्ली. कोणाचें बरें एक व्हडलें स्पोर्ट्स कार आसलें न्ही मार्गार. त्या स्पोर्ट्स कारा मुखार वो असो रावन सेल्फी काडटना त्या काराचो ओनर आयलो. त्या काराचो ओनर येतना वो भियान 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 धांवलो. भियान भियान धांवलो. आतां हो काराचो ओनर ताका कांय म्हळ्यार मारता कोण ना या करना. तो भियान भियान धांवतना हो काराचो ओनर कितें करता, वचून ताका हाडटा, आपोवन हाडटा. तुमी जाणात गे, मुखल्या सिटीर बसयता आनी ताका बसोवन बरें करून कारार भोंवडयता. कारार भोंवडयल्या उपरांत तो कारार आसतना तो धाकटो भुरगो, मंदबुद्दीचो भुरगो अशें तो करता गे. हांवें काल एक सेल्फी काडूंक पळयल्लें कारा मुखार रावून, पूण ह्या काराच्या धन्यान म्हाका कारार आज जेजू सांगता तुवें ही खुशी व्हेल्यार पुरो दावीद राया बरी. एक घडी जेजू सांगता रावोंक सगळें तुजें जिवीत भर जेजू कितें करता. ह्या बऱ्या मनाच्या मनशान त्या मंदबुद्धीच्या भुरग्याक भोंवडयल्या बरी. तुका आनी म्हाका आपल्या वेंगेन दोन तो भोंवडयता. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता. तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतेच्या हांव पावता, शांतेच्या. जेजू सवेन तूं आनी तुजे सवेन जेजू आसा जाल्यार काल एस मिसाच्या बलिदान वेळार एस वेळार म्हज्या भावाक रेमीक आंबुलन्सार निमाणे हांगा तावन कॉन्सर्टां तावन थंय श्रीनिवास आस्पत्रे व्हरता व्हरतना आंबुलन्सां ताणें विजय आसलो भाव विनय आसलो तो म्हणूनच रावलो खंय. जेजू हांव तुजो तूं म्हजो, हांव तुजे सशी येता जेजू म्हणालो. ताणें निमाणे म्हणून आसलीं उतरां खंय विनयान आनी विजयान सांगलें आमकां. जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो, जेजू हांव तुजे सशी येता म्हणालो. आनी थोडोच वेळ 10 मिनटां सड्डे म्हळ्यार वळोवंक दिवना, आंतुळ्यार पडोवंक दिवना, ह्या कोणाच्या हातांत कश्टोवंक दिवना. म्हळ्यार जेजू मोग करतना भाव भयणीन भाग म्हजें केदें जेजून म्हाका वळोवचें, भाग म्हजें केदें व्हरतें, जेजून म्हाका सोडून परत हांवें फाटी येवचें, जेजूक म्हज्या स्विकार करचें, परत हांवें
पाटी येवचे जेजूक म्हज्या देखून ह्या जिविताक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिता. इजाय मारिपात आतां वास आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 1 वयर कितें बरयलां? कुरपेच्या जिवितान भाग घेवंक आपोवणें. हें जिवीत कुरपेचें जिवीत. देखून 6 वर्सां पयलीं हांवें ती तयार केली. कुरपेची सर्गे तावन येता जिविताची सर्वांक दिता जेजो जिविताची सर्गे तावन येता जिविताची सर्वांक दिता जेजो जिविताची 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 देता जिविताची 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 जेजो जिविताची. आनी कुरपेची झर जिविताची झर मोगाची झर जन्माची झर कालतेपणाची झर आनी कसली झर कसली झर तुका आनी म्हाका मुखार बसयले. आतां का तुम्ही ताण लागलेल्या ताण लागायचे भाव बहिणी. नाल्यार कालच्या शिकवण्यात सांगलें न्ही की मन बदलिला म्हणून. काल सांगला म्हणून मन बदलिला म्हणून जायते न्ही मन बदलिला आनी हांगा येना म्हणून. पूण तुवें आनी हांवें हांगा आशिल्ले आनी ताण आमचें मन बदललां आनी ताण आमकां लाग. बूक म्हजी तांबोय तान म्हजी बूक म्हजी तांबोय तान म्हजी बा तुझ्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय जशें नितळ उतरां एक मेरो आशेत तशें तुझ्या मोगाक सोमी हांव लालेता जशें नितळ उदका जरी एक मेरो आशेता तशें तुझ्या मोगाक सोमी हांव लालेता. ताण ताण लागल्यार मात उदक दिल्यार ते पियेतात. ताण लागनातल्यार उदक पियेतात ते. देखून हांगा उतार आयकुची ताण आमकां आसाची. उतार खावची ती बुकू आमकां आसाची. देखून दोडोल भाव विजयान बरें सांगलें कुडीचें खाण आमी तोंडांत खाता हांव अत्मी खाण आमी कानांत खाता हांव. देखून जायते फावटी जेजून म्हळ्यार खाण आसात ते पळया न्ही भाव भयण. अत्मी खाण आमी तोंडान खायना अत्मी खाण आमी कानान खाता दोळ्यांनी पळयता. ताची रूस एझेकियलाच्या बुकान आमी वाचता न्ही वाचता 3 मोळी 1-3 एझेकियल चॅप्टर 3 वर्स 1 to 3. ताणें केलो ताच्या तोंडांत मोहप्रास गोड जालो. ताणें म्हाका म्हणलें मनशा पुता तुका दिला ते खा हो कवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो. ताणें म्हाका म्हणलें मनशा पुता हांव तुका दिता तो कवळो खावन दोशी जा. हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडान मोवा भशेन गोड जालो. मोवा प्रास दोदा प्रास सर्गी तावन येता मोगाचे मेळटा सर्वांक ते मेळटा जेजू दिता दिवची मोवा प्रास दुदा प्रास सर्गी तावन वळटा मोगाचे जरास मेळटा सर्वांक ते मेळटा जेजू दिता जीव दिव. या ताणेन येया म्हणटा. ताणेल्ल्यान येया भुकेल्ल्यान येया. देखून त्या दिसा आमच्या भावान क्लॉडियन म्हणून ताणेला तो येवन दी भुकेल्ला तो खावून दी ताणेला तो येवन दी भुकेल्ला तो खावून दी न्ही. पुंक्याक घेवन दादोशी जावन दी. बरें आमी हांगा दादोशी जाता गी ना आनी पुंक्याक जेजू दिता गी ना मोल दिता गे आमी वेळ तिजे मोल दिवची गरज
खान दिवचे मोल दिवची गज आमी चीत दिवचे मोल दिवची आमी अवकाश दिवचे मोल दिवची पळया न्ही बाबा हे कसलें भाग आमकां सकाळ तास आमचो वडवली बाबा विजयान सांगले 3 शिकोवण्यो 3 जेवणां म्हणयत ह्यो 3 शिकोवण्यो म्हळ्यार ही 3 आत्मीक जेवणां ताच्या पयलीं आमकां जेवणाक तयार करता असं म्हणून की जेवच्या पयलें तुमी जाणात की तुमकां बरें कन्न पोट भरून जेवचें जाल्यार धादोशी जेवचें जाल्यार तुमी जेवच्या पयलीं वचून न्हंयचे म्हळ्यार बाथरुमान न्ही उपयेची जाणा ते तुमी तुमी बरें कन्न 1 वर 2 वर उपयोन मागीर जेवा 2 दिसांचें जेवण एकच दीस जेवतात म्हळ्यार कितें जाता भितर भूक उब जाता वाडटा तशें सांगा वडलो 1 वर तुमी गायन केलें गी ना आतां बरें लागता न्ही ओ तुम म्हणून आपयलें वय मू वय की न्ही मागीर परतून तेरी स्तुती करूं माय तेरा परतून नाचयलें वय मू वय की न्ही उठयलें बसयलें नाचयलें हलयलें धलयलें वय मू आमकां भूक लागची भूक लागाशी कली भूक उतार आतां 1 वर तशें कांतारां केल्ल्या उपरांत नाचयल्या उपरांत बसून आयकूंक आमकां आतां न्हीद येताय जेम येताय बोर जाताय आळसां आसाय ना न्ही म्हळ्यार सर्त कितें कशें 2 वरां उपयोन पळय जेवंक तुमी तयार जाल्यात तशें हांगा सगळें 1 वर स्तुती करून देवाचें उतर आयकूंक सबादान चिंतू बरो 2 पारां जेवणा उपरांत कित्याक आमी तुमकां हांगा 2 कांतारां नाचयता म्हूण ह्या खातीर ती भूक हाडोवच्या खातीर तुमचें तें तान उपजोवच्या खातीर ते दाळमात आमकां बसून आयकया म्हण जाता देखून हांगा तान येला तो तुम्ही तान लागलेल्यान उदकाशी येया तान लागलेल्यान जे काही उदकासरशी न्ही तान बागयता उदक वय की न्ही तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया पळया न्ही देवाचे उतर कितें उलो दिता ह्या एका खानाक जेवणाक सोम्या बुके नामी आय तुजें खाण दिया उंडो सर्गी सो दिस आमकां आयच्या सोम्या बुके नामी आय तुजें खाण दिया आमकां उंडो सर्गी सो दिस आमकां कितें दिन आसतना तुमचे कडेन दुडू ना जाल्यार येया ह्या खाणाक दुडी दिवंक ना बाबा हॉटेलांत या डाबांत या आनी खंय वचून जेवल्यार दुडू दिवंक आसा माझे अमेरिकांत देवाचें उतर आयकूंक दुडू दिवंक आसा पूण हांगा ह्या खाणाक अजून जेजूच्या काळार जेजूक आयकूंक आयल्यांक दुडू दिवंक आसलें खाली तांची ताण काण घेवन भूक काण घेवन दिसूक सोदून ते येतले देखून दुडू दिन आसतना येया हें खाण हाच्या पयलीं हांवें सांगलां तुका आमोसाच्या बुकांत वचून 8:11 येतले दीस हें खाण सोदून खंय तावन येतले पयशे करसून येतले पोर हांवें खंय न्यूजांत आयकलें कालच तुमकां अजाप जावं पुरो आयडियल आयस्क्रीम खावंक कोण गे भायल्या देशांत भायल्या गांवांत विमानार आयल्यात खंय पब्बा सांत आयस्क्रीम खावंक आयडियल आयस्क्रीम खावंक गडबड तुमगेर घरा अच्छा गडबड खावंक तुमगे गडबड नांव जायना तुमी प्रेसला मोगांत आसात कालच भाव भयणीन हांव विस्मीत पावलो काली आमच्या म्हळ्यार तितलें फेमस आसा तुमी जाणात गे वर्ल्डांत 10 बेस्ट आयस्क्रीमांत 1 नंबराचें आसा 1 नंबर न्ही 10 नंबरां भितर आतां तुमकां वसा म्हूण सांगचें न्ही तें आयडियलाचें आयस्क्रीम खावंक जर तर कोणी तितलो पयसो करसून विमानार येता जाल्यार हें आयस्क्रीम खावंक आमी पयशे करचे नासतना हे पयशे करसून हेजे की नाका तें आयस्क्रीम सदांचें उरता गी एक वेडी केल्लें टेस्ट वेस्ट आनी तुमकां बरें करीत पूण हें टेस्ट टुडे टेस्ट टुमोरो टेस्ट फॉर एवर टेस्ट साकोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ती बरी कबार घोट सांताची ती कितली रुची
मेळची ना केस खंयच्याय जाग्या साकोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ते बरी कोबार गोडसांताची ती कितली रुची मेळची ना केदीस. कीर्तन 34 आनी ओळ 8 देखून सरस्वती देव म्हणटा पयलें साका आनी पळया. कीर्तन 34 ओळ 8 साका आनी पळया देखून तुमी 6 वर्सां साकोन खावन दादोश जावन नाजाल्यार तुमी येतात गी, नाजाल्यार न्ही संवसारी मनीस येता गी. 8 वरां बसूंक तांकां 8 वरां सोडा 1 वर बसूंक तांकां 1 वर सोडा सदांचे 20 मिनटां बसूंक तांकां आमकां काल 8 वरां आज 8 वरां आनी वस्त रितीन जाल्यार सकाळीं 6 तावन राती 8 वरां म्हळ्यार कितलीं वरां जातात 6 तावन 6 12 जालीं परतून 2 14 वरां सकाळीं पळया न्ही. तरी एक सवाल उपजाचे तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक हें कशें तूं कितें आसा कितें आसा आतां हेका साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. ओ कितलो बरो म्हणल्यार काल आमकां समजला. कालच्या दिसा देव कितलो बरो, जेजू कितलो बरो, पवित्र आत्मा कितलो बरो आनी तांचें तें आसा सगळें सकड संपूर्ण तरान बरेंच. तें खाण बऱ्यांतलें बरें ताजें सारकें ताजें स्वरूप ताजो मोग ताजी दया ताजी काकळूत ताजी कृपा ताजो संतोष ताजो मैपास ताजी जाणवाय ताजी सकत ताजो आत्मो समजता न्हय. मागीर आराधना वेळा लांबायेन आमकां तुमकां नियाळ करूंक मेळटलें. हें जिविताचें खाण कितें म्हणलें आमी कशें आपणायचें आनी आमचें कणगेचें म्हणल्यार लांबा एक 18 स्टांजांनी तें बरोवन घालां. तें तुमकां मागीर आयकूंक मेळटलें खावंक मेळटलें दादोशी जावंक मेळटलें. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार अशें आमी जायचे भाव बीन दादोशी. अशें दादोशी जाल्ल्या वेळार मोरये बरी आमी गायन करूंक शकता. सरस्वतीची स्तुती करूंक शकता, ताची सेवा करूंक शकता, ताका विश्वासी रावंक शकता, ताजो मोग करूंक शकता, ताका धैर्यान परगट करूंक शकता. देखून तें खाण खावन दादोशी जावच्या खातीर आपोवणें कळ्ळें तें आपोवणें तुडू नासता विकते घेया आनी खाया येया फारीक करी नासता दाका सरो आनी दूध विकती घेया. इतलीं वर्सां दोन आयलां आमी रिणांत आसाय आमी देवाक फारीक करूंक कितें उरलाय ताका कितें तुजें दान जाय गी तुजें दान जाय गी ताजें कितें तुमी हाडिल्लो काणिको जाय गी ताका कितें जाय तूं जाय तुवें दिल्लो वेळ जाय. हांवें सांगलां न्ही रोमन्स 12:1 तुमकां तुमी एक जिवें बलिदान म्हणजे जीव आसतना येवन ताज्या मुखार रावा मेल्ल्या उपरांत तुमकां तुमी एक जिवें बलिदान तुमचो जीव तुमचो आत्मो वडोळपळ मरयेन म्हळ्यार म्हजो जीव सरस्वतीच्या वडवी घाता म्हजो आत्मो सरस्वतीच्या देवा थंय संतोशान तशें घेवन मरये बरी ताजे समोर ये आयका रोमन्स 12:1 तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले वोट काकुलती उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकां तुमी पवित्र करून घेया आनी तुमकां तुमी जीव हे म्हळ्यार जीव म्हळ्यार समजता मू जीव आसले जीव नासले न्ही म्हळ्यार उर्बा उमेद उल्हास मात्र न्ही कितें म्हणटा तो संतोश उल्हास मरये बरी ती सुटसुडाय सरस्पर मुखार येता ती सुटसुडाय आसायची ती उर्बा आसायची तो संतोष असायची तो उल्हास असायची पाटी ये आनी वास पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक करचितात देखून ताणें सांगलें थोडें काण आमच्या कुडीक वायट करता त्याच भशेन थोडे आत्मीक खाणी जावं पुरो एका घडी आत्म्याक दादोशी करता तुमी वाचचे खाण्यो गी आयकले जोक्स गी या थोडें कितें गी खुशालाय गी इश्टां सांगता बसून उलयलें थोडे उतार गी तुमकां एका घडी उल्हास भरीत करता साबार जाण तेंच आयकूंक पळयतात आसा टीव्हीर आसा भले तेले पाले केदोळ पर्यंत भले तेले पाले 2 घडयो हांसून घाडया केदोळ मातसो हांसो
कुचिल्यो म्हूण कोणी थोडी करताले म्हळ्यार ते वाचताना सिजेस पुगेटी आशिल्ल्यो ती ल्हान ल्हान वाचताना काणी वाचताना पुगेट्यो एकदम फुटताना एकूच थोडी ती वाचताना पुगेट्यो पिडवासाची पाट्यानातली रयलां आसली पयलें वय मू आयकला तुमी पिडवास कुंदापूर ताच्या पाट्यानातली रयलां ती परत वाचताना परत कुचिल्यो जाताल्यो म्हळ्यार कितें म्हणटात पुगेट्यो फुटल्या बरी जाताले कितल्या घडयेक आतां टीव्हीचेर आसा तें काल एका घडयेक पण हें तशें न्ही पोशान दिना तें देखून तूं वडोले भावान सांगलें मोबायल हांव पाडी म्हणना बरें म्हणना तांदूळ बरें आसा पाडी आसा वय मू तशेंच आत्म्याक संबंद जाल्लें खाण बऱ्यांतलें बरें खाणी आसा आत्म्याक दादोशी करचें दुसरें संवसारी खाणी आसा जायत तेंचे आत्मे संवसारी रितीन उल्हास बरी जातात नंगा नास पळयल्यार मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें त्या दुसऱ्या वचपांत बरें करून घट्टूंक मेळ्ळ्यार ह्या बरें फॅशन करूंक मेळ्ळ्यार बरें खंय सभेंत वचून नेंगी यार सांगता बसोवन मजा मारतना आसा हे थोडे बूक वाचतना पयलें नातले पयलीं तुमी कसले बूक वाचतले हांव न्यूजपेपर वाचनासतना आतां कांय 20-25 वर्सां जालीं कोण ना केदां म्हाका हें कळ्ळें टुडेज न्यूजपेपर इज टुडेज वेस्ट टुमोरोज वेस्ट पेपर वय की न्ही तातूंत कितें आसा तुजें तुका काल म्हणटात तुजें मन संतोश बरीत करचें आसा की ह्या तुजे जिवितांत घुस्पट गुंदोळू ह्या भिरांत कवजेनी मातने दुबाव ह्या सवालां उपजशें करता पूण देवाचें उतर उथा दिता नवें जिवी उतरांत आसा सतानीत उथा जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उज्जीत उथा दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानीत उथा जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उज्जीत उथा देवाचे उतार बापाचे उथा सगींचे उथा ससनाचे उथा देवाचे उतार बापाचे उथा सर्गींचे आमकां दादोशी करता देखून दादोशी करिना तसलें कितें आसता जाल्यार मोबायलांत जावं दी टीव्ही सिरियलांत जावं दी या फिल्मांत जावं दी या खंयच्या बुकांनी जावं दी खंयच्या न्यूजपेपरांत जावं दी खंयच्या मॅगझिनांत जावं दी तुका पोशान दिना तें पोशान दिना त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक करचितात कित्याक त्या मॅगझिनांक दुडू करचितात कित्याक त्या बुकांक दुडू करचितात कित्याक त्या न्यूजपेपराक दुडू करचितात कित्याक त्या पुराय सबस्क्रिप्शन आमची टीव्ही आतां ती मेन टीव्ही आसा ती आतां वापारी नासतना म्हयने जाले वर्स जाले न्ही म्हणून पयलें जाल्यार एक घडी अर्दो घंटो न्यूज मनी पळयता आतां ना आतां म्हज्या तूं कुडांत वायफाय गेल्या देखून 25 घाल 26 वरां खंतारां नाजाल्यार शिकोवन तीच वळटा नाजाल्यार पयलें पुराय मॅच पळया म्हणून नाजाल्यार काले कितें न्यूज आयकया म्हणून देखून तुमकां आतां वन इन क्रायस्टान जाल्यार पळय न्ही आतां सकाळ तो सांज मुसर कोणाचें हें आसात वॉट्सॅप नंबर आसात वन इन क्रायस्टान कितें जाता सकाळ तो सांज मुसर पोशान दिता तें खाण पोशान दिना तें खाण अमेरिकांत हांव न्हू तें भुरग्यां येयल्लें तुमी जाणा नातालिनाचे डिलेक्टा तें तिक्के लेस आयक्यो ताका वय मू थाने सयत म्हाका 2 दिसां पयलीं सांगलां फादर मम्मीचे नंबर तुमी वन इन क्रायस्तान घालना म्हजे नंबर घालना फादर तें भुरगें सयत अमेरिकांत आसलें भुरगें मम्मीचे नंबर तुमी वन इन क्रायस्तान घालना फादर म्हळ्यार ताजें उलयतना तशें म्हणून म्हजे नंबर तुमी वन इन क्रायस्तान घालना फादर कितें आशिता तें भुरगें अमेरिकांत आसलें भुरगें देखून जें कितें पोशान दिना तें आतां आमचें ती उरपा कित्याक वाडना चडना कित्याक आमी जायतीं जाणां पोशान दिना आतां केदां आमकां जड जाता हे चायनीज जापनीसांनी खावचें पळयलां तुमी थोडे व्हिडियो तुमी पळयलात कोण एकल्यान 25 तांत्या खावची 50 खावची आनी तें परत न्ही पण तांचें खाण कितलें उरता खाडी आनी खातात ते कितले आमच्या बरी 5 बोटांनी काय नात या 10 बोटांनी खाली देखून तांचे कशें आसात ते कशें उरतात कशें कुंग फू फायटर कशें तांचे उरता तुमकां कराटे
आमच्या इंडियाचे उडोवन दिता पळय. इंडियांत इतलो एक कितें 140 करोड लोक आसा म्हणून पूण ऑलिंपिक्सांत कितलीं मेडलां मेळ्ळ्यात? 5 मेळ्ळ्यात. एक्की भांगाराचें मेळोन, एक सिल्वर मेळ्ळां, उरलीं पळय कंचू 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 म्हळ्यार ब्रॉन्झ, तांब्याची. तांबे घेवन आयल्यात. कित्याक भाव भयणीनो, कितें खाता आमी तांतू आसा तुजें कितें म्हणटात तुजो उल्हास या तुज्या तूं आसा न्ही म्हजी ती वर बसो म्हणलें शिकोवन आसा ऐका. तातूंत बरें गन देवाचें उतर विस्तार तरान दिलां. आनी जेजूय म्हणटा कितें गांवचें कितें नेसचें कितें बांगवचें लेका व्हरता वचको. माथेव वचवांजेला वर्स 25. Matthew chapter 6 verse 25. देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें नेसचें पांगरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को. कुडीचो लेका व्हरतो हुस्को. आमकां हर एकल्या कुडीचो लेका व्हरतो हुस्को. आमच्या केंसांचो, आमच्या दोळ्यांचो, आमच्या कानांचो, मात्र नाकाचो, दांतांचो, वंटांचो, हर एका कुडीचो हर एका विश्वासो आमकां लेका व्हरतो हुस्को. तुमकां कितलो वेळ आमी करचेत. नितळ दवरचे, नितळ दवरचे. आनी ताका कितलो वेळ दिजे तितलोच वेळ आमी दिजे. पूण ताजे वरवीं चड कितें पोशान दिता कितें तुका? कुडगी आत्मो. हाज्या पयलीं कितले फावटी आमी आयकलां तें जोआंच्या वांजनांतलें उतार आवाज 63 जॉन 6:63. जीव दिवचो प्रेराक तुका म्हाका आमकां जीव दिता, प्रेरण दिता, बळ दिता, उर्बा दिता, धैर्य दिता. कोण? धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजे दावंडाय भोजोवच्या आत्म्या कंत मोजे. धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजे दावंडाय भोजोवच्या कंत मोजे. नेवराय सर्गेच्या राजाच्या कुरपे जरी देवोन ये वेगिस्तो मोगाजरी. सर्गेच्या राजाच्या कुरपे जरी देवोन ये. तुज्या कुडीक खंयचें खाण केल्यार धैर्य मेळटा सांगा. खंयचें खाण आसा की संवसारान धैर्य दिवचें कान, मोग दिवचें कान? सांगा. तुका जानवाय दिवचें कान आसा? एक लोक इतल्या केल्याक 80,000 घाल्या हाका 80,000 दिता खंय एका काल्याक मशरुमाक. आनी ताजो मांडो आनी ताजो मेंदू कोलो म्हूण सकाळांकी गुत्ता. जानवान बरो लागतो. पूण तेंचो देवाचें उतर चड आनी चड तूं आसतना वडोली बाबा विजयान सांगलें तुका जानवाय कशी मेळटा? खंय जावन येता ती जानवाय? परतून वाचून काडा जाकोबाचें पत्र 1:5 आनी जेम्स chapter 1:5-6. पूण तुमचे मदे कोणाकी जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागू. विटामीन विजडम काय म्हणना देव. विटामीन विजडम आसा गे तो देवा लागीं मागू. देव सोमेस्त मनशांक उपकार नासतना उदारपणी दिता जाल्ल्यान ताकाय ती दितलो. देव दिता पूण कशें दिता? जानवाय खंय आसा? आनी देवाचो उतार कोण जावन आसा? जेजू. ऐका कोरिंथीकांक पयलें पत्र 1:26 1 Corinthians chapter 1:24. देवाचें उतार मागीर आमकां आयको मेळटलें तें शुभ वर्तमान म्हजे मास तुमी काय जे म्हळ्यार देवाचें उतार आमी काय जे जेजू जावन आसा देवाचें उतार. ऐका तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जो देवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जानवाय. ह्या उतरांत आसा जानवाय. कीर्तन 119 104 Psalm 119 verse 104. ही जानवाय तुमची वाडयची जाल्यार बाब खरी जानवाय, सताची जानवाय, जिविताची जानवाय, तुमकां धैर्य दिवची जानवाय, तुमकां बुजोवन दिवची जानवाय, तुमकां आनी चड आनी चड ह्या संवसारांत कितें म्हणजे जिवीत दिवची जानवाय जाय खंय आसा? ऐका कीर्तन 119 104. तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जानवाय मेळटा. तुज्या कायद्या वरवीं, तुज्या कायद्या वरवीं. ह्या कीर्तन तांदूळ वळ 100 कितें म्हणटा? वळ 100
जाणट्यांक आसा ते जाणवाये प्रास. जाणट्यांक आसा त्या जाणवाये प्रास. चड जाणवाय म्हाका चड जाणवाय. दावीद राय म्हणटा पळय न्ही, ताज्या रावळेरांत जाणटे आशिल्ले, ज्योतिश आशिल्ले, व्हडले व्हडले आशिल्ले. कशें पळय PMO म्हळ्यार प्रायम मिनिस्टरच्या ऑफिसांत आसात, ताचे सेक्रेटरी आसात, तांचे स्पीच आनी तयार करचें कोणें. तांचे पोराय जावन प्रेसिडेंटाचे, प्रायम मिनिस्टराचे आनी कोणाचे व्हडल्या व्हडल्या मिनिस्टरांचे कोण तयार करता ते गे. तांची टीम आसा, IAS ऑफिसर्स आसात, ब्युरोक्रेट्स, जाणवायन बरोल्ले, तांकां सलाह दिवचे ते आसात, तांणी करचें. तांणी दिवचें तें. पूण हांगा कितें म्हणटा दावीद राय, जाणट्यांक आसा ते जाणवाये प्रास. त्या जाणवाये प्रास. चड जाणवाय म्हाका आसा. कोण म्हणटा? कशी आसा? कोणें दिली? कित्याक तुज्या आज्ञा हांव पाळटां. देवाचे उतार पाळून ताणें जाणवाय जोडली. उडले भाव विजयन सांगलें, हांव एकच मागतां. आतां आसली जाणवाय म्हाका पावना. आनी कितें जायत न्ही स्वता, जायते मिस्तेर, जायते गूट हांवें जाणा जावंक आसात, देखून तो कितें मागता? ताणें एकल्या मागल्या पुरो गी, ताका मेळ्ळ्या पुरो गी, आमी मागचें नाका गी. हर एकल्यानी जाणवाय मागाज. जाणवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या, खुरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जाणवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या, खुरपेन भर म्हाका दिवंक. देखून तो सुद्धा दावीद राय म्हणटा न्ही, कीर्तन 4:7, दानी आनी दाकारोसा प्रास चड ताका खुशालकाय घ्या, दादोसकाय कोण दिता ऐका. कीर्तन 4:7. दानी आनी दाकांसरो भरपूर आसतना हेरांक जाता त्या संतोषा प्रास. हेरांक पळय वडोळ सांगलें न्ही, कुडीच्या कानाका ते चड तुमी आशे नाकात. दानी आनी दाकारोसो भरपूर आसतना हेरांक जाता त्या संतोषा प्रास. अधिक संतोष तुवें म्हज्या काळजान भरलाय. कसो भरला? देवाचे उतार ऐकत ना आमकां संतोष बेगिनी. आमी दुखेस्त जाता गे, खंतीस जाता गे, बेजार सोडटा गे आमचें तें, आमकां बेन दिसता गे देवाचे उतार ऐकतना. कशें सांगता पळय दावीद राय. देखून आतां फाटी याच्या पयल्या वाचपा मुखार वाच. तुमकां दादोशी करिना त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात? पळय हांव सांगना. देखून जे कितें तुका म्हाका आमकां दादोशी करिना कळना तें पयस करा नाका. इतलें आसो न्ही तुका दादोशी करिना कित्याक? तें व्हडलें रावळेर आसा पूण तुका दादोशी करिना. तें रावळेर सोन तूं दुबळ्यांच्या घरा वचून तांचे सांगता बसून तांचे सुख दूख उलयताय, तुवें तुका दादोशी करता जाल्यार तुज्या रावळेर खंयच्या उपकारा. व्हडल्या हॉटेलांत बसून 5 स्टार 7 स्टार हॉटेलांत बसून जेवच्या बदलाक राहुल गांधी बरी दुबळ्या धाकट्यांच्या त्या हातूंत टी स्टॉलांत वचून बसून चाय पियेताय त्या दुबळ्या सांगता ती तुका दादोसकाय दिता जाल्यार ती हॉटेलांक आयल्याक 5 स्टार तुका काल्याक. आज आमी अशें साजे देखून देवाचे उतार सांगता दादोशी कितें तुका दादोशी करिना त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायता? तुमच्या आत्म्याक पळय कुरपा दिना या उर्बा दिना या तुमकां दादोशी करिना, तुमकां एकदम जिवाळ करिना. ते पळय कायल्याक तुका आनी म्हाका आमकां कितें आमकां सुटसुडीत करता, उर्बेस्त करता, कुरपेस्त करता. तें कित्याक आमी चड काय ना. वास. 17 म्हजें ऐका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें. देवाचें उतार आयकल्यार बऱ्यांतलें बरें तुका, बरो परिसर तुका, बरो सांगात तुका, मात न्ही बऱ्यांतलें बरें वातावरण. पळय की न्ही देवाच्या उतरान हें आमकां लाभ लागिना. पयलीं आसलें तें समाधान, ती शांती, तो संतोश, तो उल्हास ह्या तो आतां आमी पळय आसा ह्या वातावरण ह्या परिसरांत आसलें गे. आमकां अशें 8 वरां खंयसर वचून बसूंक जाता गे. देखून देवाचें उतर कितलें सत पळया बा म्हयनो. देखून तो इतलें आयकल्या उपरांत आयच्या दुसऱ्या वाचपाक आमी या एफेस घरां बयल्या पत्रांत अवस्व 5 आनी 15-20 एफिशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 15 to 20 कितें बरयलां थंय? देखून तुमचे साले विशांत तुमी वर्ते 17 रावात. देखून साल
हाज्या पयलीं भावा हांव आंड्रुनी सांगलां भितर एक भायर एक न्ही आमची साल म्हळ्यार समजता म्हणून साल समकन आमचें नडतें आमी हांगा आंजा बरी येवन बसता भायर गेल्ल्या वेळार आमचे पुराय ड्रेस बदलता आमची फॅशन बदलता आमी पुराय संवसारी मनशां बरी काले म्हणटा उक्तो गळो आनी काले उक्ती पुराय बावळे आनी पुराय साल आमचें खाण हांगा सादें खाण ते गेल्ल्या वेळार आमकां तें पुराय सादें जायना आमकां पुराय रुचीचें जायचें आमकां पुराय मज्जेचें जायचें साल हांगा आमी उलयतना मोगा मागीर पासान उलयता बारी एक कितें म्हणटात चिंतून उलयता व्हडलो सांगला न्ही गे दिशी ल्हानशी जीब तोय ल्हान ताजी जीब ल्हान कशें केलें आयकोणें मागीर तो ल्हान आसून ताजी जीब ल्हान आसून पळय ताका कळ्ळें आमी व्हड आसून आमची जीब तुका आनी कितें लांब आसता न्ही हांवें सांगलें न्ही तुमकां बॉम्बे रेती दिताना इगर्जेम करता आसा फ्लॅट आनी तो भाव रेत्रेक येतालो पुराय आलतार म्हणटालो बायल्यान येतली हांवें सारलें तुजी बायल कित्याक येना न्ही ती हांगा किचनांत आलतार दिसता पादार हाळे थंय तावन तायकता मीस म्हणाली कुमगार तुमी जनान्य पादार बायलांच्यो जिबो म्हणालो तो हांवें कितें सांगचें म्हळ्यार कुजनांत हांव जनाल्यांतल्यान भायर घालता खंय जीब कितें सांगू ही म्हजें उतार न्ही तिका साल भाव भयणीनो उडोली भावा रोशन त्या सांगलें हांव काय भाग्य वतो न्ही हांव काय हें पयलें न्ही पयलें हांव फर्स्ट डे उलयतालो उडोली येवना ताच्या तोंडांत आतां येता आतां कितें येता कंथार आयलीं स्तुती आयली देवाचें उतार आयलें पळय की न्ही आतां एक वर्तान हांगा ताणें तुमकां चलोवन व्हेलें कितें तरी एक चुकोन एक देवाक मानवनांतलें उतार आयलें येवंक ना देखून हांगा देवाचें उतर म्हणटा तुमची साल सारकी करा तुमची उलोवची रीत सारकी करा तुमी एकामेका मेळोन एकामेका वळखूनचे एक कितें मनोभाव म्हणटा तसो सारको करा आनी तुमी बुद्धवंतां बरी सलासय बुद्धवंतां बरी न्ही हेड्डा बरी मुर्खां बरी आनी कळली संवसारची बुद्धवंतकाय न्ही थोडे मुखले आनी एक पाटल्यान आनी मुमेराम बगलबे चोरा तशें न्ही आमी बुद्धवंतां बरी सलाजे तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान खर्चून सार्थक करा पण वेळ बऱ्याक वापरा आतां संवसारांत थोडे म्हणटा वेळ ना वय मू सकाळांकी वेळ दिल्लो तो कोणाक चड आसा आसता 24 वरांत वय मू तूं काय 24 वरां ह्या 24 वरांनी हांव कितलें बरें करता त्याच 24 वरांनी तूं कांय बरें करिना जाल्यार तुवें वेळ कितें केलाय विबाडलाय हांव केदाळ त्या ध्रुव राटीक आयकात ध्रुव राटी टायम मॅनेजमेंट हांगा काल तें भयण आयिल्लें ग्रेश्मा आयिल्लें ताणें सभारपुटी हांगा वस्ती रेतीर केल्यात हांगा साक्ष दिल्या ते बॉम्बे ऑफिसान काम करताले पूण हांगा येवन ते शिकलें खंय टायम मॅनेजमेंट म्हळ्यार कितें म्हणून म्हळ्यार हांगा कसो टायम मॅनेज जाता 8 वरां करेक्ट सुरू जाल्लें कशें 4 वरां पर्यंत हांगा सयत हांव उलोवन जातास हांगा कांय वेळ काल म्हणटात विबाडी नासतना आनी एकलो तक्षण येवन कसो उबो जाता थंयसर गायान मुक्त जाल्या तक्षण कशें हांगा उलोवंक येता कशें थंयसर वाचूंक येता कशें हर एक पळय न्ही 8 वरां कशीं मांडून हाडल्यांत म्हळ्यार इल्लेशें ल्हान सो दाखलो देखून तें भुरगें भयण ग्रेश्मा म्हणटाले यू हॅव टू कम टू पुनरूर टू लर्न टायम मॅनेजमेंट म्हणून वेळाचो कसो उपयोग करीचे देखून हांवें तुमकां सांगलां जायते फावट सांगलां म्हाका इतलो वेळ आसा गे इतलो वेळ आसा हांगा देवाचें काम करूंक वेळ आसा सगळें भायलें काम करूंक वेळ आसा सगळें कितें म्हणटात आतां म्हणटा हर एक मागण्याकी वेळ आसा कंतारांक घडोवंक वेळ आसा हर एक काम प्लॅन करूंक वेळ आसा खंयचेंय बाकी उरना आतां काल करूंक आहलें हांवें आज करचें करूं ना कालचें होमवर्क कालच जालां आयचें होमवर्क आजच जालां फाल्यांचें फाल्यांक देखून बरो उपयोग करा म्हणटा वेळाचो विभाड करिनाकात खोटे दीस हे तुमी मोती भ्रश्ट बरी करचे न्ही सभारपटी हांवें सांगलां न्ही आगोस्तीन म्हणटालो खंय हाव लेट हॅव आय रियलायज वो लॉर्ड म्हणून कित्याक ताचें अर्दें जिवीत तांणी होगडायलें विबाडलें हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां हांवें बिंदू रेतूर दिताना एकलो भाव
3 फावटी तो इर्गसन रेत दिताना ताणें रितर एटेंड केल्ली. 50 वर्सां पयलीं हांवें तुमकां आयकपाचें आसलें फादर म्हणालो. कितें बगलें ताका? 50 वर्सां पयलें आयकपाचें आसलें म्हणल्यार अर्थ कितें? ताणें 50 वर्सां हांगाय ह्या भावानी तुमकां सांगतालें आतां म्हजी प्राय 7 वर्सां म्हणटा भाऊ स्टॅनी वय मू वय की न्ही. कित्याक 49 वर्सां ताका कितें बगलें? आतां कालच्या शिकोवणेन सांगलें तो हांगा तेन्ना 0 जावन आयलो वय मू कांयच ना. कितें आयको नाका म्हळ्यार आमकां कितें बगतात? सुरसुरे बगतात त्या जिविताचे वय मू. तितलो वेळ तितली वर्सां आमी कितें केल्यात? विबाडल्यात. पूण आतां फाटल्या इतल्या वर्सांनी आमी सोम्याच्या सेवेंत आयिल्ल्या उपरांत देवाचे उतर वाचच्यांत गी गायना करच्यांत गी कोणाक मेळच्यांत गी या कोणाक बुजोवन दिवच्यांत गी आमी कसो वेळ वापरता. फाल्यां हांगा रितीर जाली सकाळीं 8 सावन 4 वरां पर्यंत. रितीर जाल्या उपरांत कितलीं जाणां थंयसर हाज्या आमच्या विल्माच्या घरा हांगा रितीर गायले भाव भयणी थंय गेलीं तांकां बुजोवन दिवंक थंयसर मागणें करूंक. कितले जाणां हांगा आयिल्लीं हांगा तो सीद थंय गेलीं तांकां सांगात दिवन तांकां बुजोवन दिवन थंयसर तांकां सांगाता घेवन मागणें करूंक. तांकां बगयचें आसलें 8 वरां हांगासर सकाळीं 8 सावन सांजेर 4 वरां म्हणसर आमी हांगा मागण्यांत बसून बसून आतां सीदा घरा या म्हणून न्ही हांगा तो गेल्लीं थंय. ह्या भावशांनी हांगा तो गेलो सीदा थंय म्हज्या भावाच्या घरा. वेळ बी पाडी नाकात. ही बहीण लिजा आनी आमचो भाव जो काल एक घडी ना सगळें पुराय अरेंजमेंट करता सर. ज्या घडये म्हज्या भावाक दूख सुरू जालें त्या घडये सगळें पुरो मरणाचें आनी पुराय इगर्जेंत थंय हॉस्पिटलांत थंय सगळें मॉर्चरींत सगळें अरेंजमेंट करता सर. सगळो वेळ त्या कामा खातीर तांणी करचिल्लो. काल धाकले दिवचें कितें म्हळ्यार वेळ बी बाडी नाकात. हांवें सांगलां तुमकां हाजे पयलीं शिकवण्यात ऑपॉर्च्युनिटी मिस्ड फॉर एवर. अवकाश चुकलो तर तो अवकाश परत येना मेळना. आतां कालची शिकवण तुमकां चुकल्या तर ती परतून मेळटा. युट्यूबार मेळ्ळ्यार ती एडिट जावन मेळटा वय मू तुमकां लायव्ह मेळटा. देखून तूं वेळ तुम्ही मोठी भ्रष्टाचारी करचे नाही बगार देवाची खुशी कितें म्हूण समजा. सोरो पिवन बेबते जावचे सोण सोडा. सोरो पिवन बेबते जावचे आज 12 जाणांक पळय कुडीक दादोशी करूंक सोरो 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 आज 12 जाणांका कितें म्हणटात. देखून तूं ह्या सोऱ्या वरवीं कुटुंबां विबाडल्यांत. सोऱ्या वरवीं भलायकी विबाडल्या. सोऱ्या वरवीं आज जायते जाण गरीब जाल्यात. सोऱ्या वरवीं आज जायते जाण सोर जाल्यात. सोऱ्या वरवीं आज जायते जाणची कुणी जाल्या. सोऱ्या वरवीं आज ताका ते कालकट्टान जाल्लें तें घडीत हांव काल हाजेर आयकताना मेमारसो आयकताना कोणें तें पळय केल्लें तें बरें पिवन आसलें खंय क्रूरपण. वडोले सांगलें देवातावन आयिल्ली जानवाय तुका कितें करता. देवसारातावन आयिल्ली जानवाय तुका कितें करता वय मू. हांव केदाळांगा वस्तेर तवळा सांगचें आय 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 तुजें तें हांव म्हणलें चिंता पेताना हांव आय सेंटर ऑफ प्रायड. हांव म्हणलें चिंता तुका कितें करता घर वाडयता. तुजें तें गर्व सडटाना तूंच हांव म्हजें म्हाका म्हणटाना कितें जाता तूं फटी मारताय पळय मू. इंग्लिशान लाई मिडल सेंटर ऑफ लाई आई आनी तूं आय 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 म्हणटाय म्हजे पयशे न्ही बायले म्हणटा तूं तोंड हांव गळटा आनी हांव पियेता वय मू आनी हांव लोळटा वय की न्ही. तेंत तुजें तें गर्व सडटाना फटकिरो जावन तूं कितें म्हणटात अन्याय आदारतना पियेताय घट्ट घोडटाय ड्रिंक मिडल अक्षर म्हज्या पयशांनी हांव पियेता तूं कोण न्ही. पिवन कितें जाताय दुकोर जाताय पिग आय सेंटर आई सोरो पिवन मागीर आमी घाली आमी मनीस जायना कितें जाता पिग आसलो मागीर कितें जाता ओनेडा जाता. ओनेडा म्हळ्यार कितें जॅपनीज भाशेन ओनेडा म्हळ्यार देंवसार. जाल्यार गुगलान सोदा ओनेडा मिनींग देंवसार. आनी देंवसार जाल्ल्या उपरांत कितें जाता क्रोध सोडटा राग येता मात्र न्ही सुरी घेताय नायफ सेंटर वचून कातरताय क्रायम करता अपराध म्हणटाय क्रायम सेंटर. आनी ते अपराध म्हळ्यार तुवें अपराध करून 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 तूं पातकां जमयताय. पाताक म्हळ्यार कितें इंग्लिशान सिन सेंटर पळया न्ही. सोरो पिवन बेबदे जावचे
सोन सोडा. आनी तुमकां हाजे पयले फावटी सांगिल्लें न्ही की मेरी बाई पाद्राबा सोशींग गेली. गो कसो आसा मेरी बाये? आं बरो आसा फादर. कित्याक विचारलें? न्ही हांवें ताका सांगिल्लें. कितें सांगिल्लें? न्ही ताका पिवोवची संवय आसली न्ही. वय तुमी कितें सांगिल्लें? न्ही तूं जेवल्या उपरांत मात इल्लेशें भलायके खातीर पिये म्हणलें. वय गी फादर तुमी सांगिल्लें गे. वय कितें जालें? तूं आतां 5 फावटी जेवता फादर. तूं आतां आयकल्लें आतां वचून पाळी नाकात. थोडे गुत्तपुटी फुल्ले आसले. ओ बरी आयडिया दिली आज पाद्रापाय. सोरो पियोवन बेबतेजांचे सोन सोडा नासल्यार तुमचे सगळे जीवनच पिड्ड्यार जाय. बरेलां पियेल्ल्यानी जिवीत पिड्ड्यार केला. ह्या सोऱ्या वरवीं जायत्यांचें जिवीत पिड्ड्यार जायत. हाचे पयलीं बाबा एंड्रू सांगू ना सोरो पियेल्या उपरांत तूं पुराय हे करूंक शकता म्हणून. कितें करूंक शकता? बायलेक विकूंक शकता आनी कितें करून घर विकूंक शकता आसलें पुराय. निसान सांगलां न्ही कांतू एक जोग. सगळें पिड्ड्यार. समाधान पिड्ड्यार. एकवट पिड्ड्यार. भावार्थ पिड्ड्यार. कुटुंब पिड्ड्यार. भुरगीं पिड्ड्यार. सगळें तुजें जिवीतच पिड्ड्यार जायत. ताचे बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा. पळय न्ही आमकां हांगा मेळचो संतोश गायना करतना या स्तुती करतना म्हणजे पळय मू सगळ्यांक मेळटा की ना तो संतोष? पियेल्ल्या वेळार पियेल्ल्या सगळ्यांक संतोश आसा. पियेल्ल्या कांय ताका भोगोवंक पुरो ताजे पुरो तकले सोडटा ताका संतोष मेळ्ळा. उरल्यांक बायलेक भुरग्यांक शेजारच्यांक सगळ्यांक. पूण हांगा गायनांनी कीर्तनांनी गितांनी आणि भक्ती गायनांनी सगळ्या काळजान सौम्याची स्तुती करा. आमी सक्कट सांगता म्हणून गायन करतना आवो तुम ताली बजा के गावो तुम हृदय से. आवो तुम ताली बजा के गावो तुम हर्ष हृदय से. हंसते रहो तुम गाते रहो नाचते रहो तुम मन से. हंसते रहो तुम गाते रहो नाचते रहो तुम खुशी मन. सगळ्यांक संतोष जालो की ना? पियेल्ल्या बरी जालें की ना? ते पियोवचें नाका. ताजेवनी वडोलान सांगलें दानी आनी दाखारोस भरपूर आसतना जावच्या संतोषा प्रास अदीक संतोष. देवाचें उतर कितलें सत भाव भयणी. आमी कितलो वेळ स्तुती गायन केल्यार आमकां पुरा सांगना. संतोष चडटा वाडटा. संतोष उक्कुत्ते संतोष उक्कुत्ते संतोष उक्के उक्कुत्ते. हालेलूया येसु ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ. ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ. कितले सत पळया. तरी कोणा तोंड येयलें हें तुका? वो संतोष कोणें दिलो? जेजू खातीरूय. उतार कोणाचें? जेजू जावं तें उतार तें तुवें स्विकार केल्ल्या वेळार पळय न्ही वो संतोष तुका मेळ्ळो. कुरपा तुका मेळ्ळी. जानवाय तुका मेळ्ळी. बोळ तुका मेळ्ळें. धैर्य तुका मेळ्ळें. हें जिवीत तुका मेळ्ळें. बोक्सांनी तुका मेळ्ळें. काकलो तुका मेळ्ळें. बाबा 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 ना खानावरी मेळटा गी. खंयचें खाण केल्या बॉक्सांनी मेळटा सांगा? लंचें गेल्यार गी. देखून हांवें सांगलें तुमकां भाव भयणीन हें खाण आतां हें खाण कोण दिता मुखार ऐका. जालें तें. तुमकां लाभलेल्या सर्व उपकारा खातीर आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुम्ही सदांच सरकार दिया. सगळ्यांत सर्वांत सर तुमच्या कार्यक्रमांनी जेजूक मुखार दवरा.
ताचे मारी पात कोणा मारी पात सोम्या जेजू क्रिस्ता मारी पात बापाक अर्गा सोम्या जेजू क्रिस्ता मारी पात बापाक होगळा सोम्या जेजू क्रिस्ता मारी पात बापाक महिमा सोम्या जेजू क्रिस्ता मारी पात विथ क्राइस्ट नॉट विदाउट क्राइस्ट सोमिया सवे देखो ना सांग सोमिया सवे जिये तेल देव देता शांती सोम्याक नांव वाटेल्यांक मेळटा सहदांस करपाताची सोमिया सवे जिये तेल देव देता शांती सोम्याक नांव वाटे सोमिया सवे रावन देखून फिलिपी घरां बरोवन तेंच सांगता न्ही सांपावल फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 सौम्यातही सदांच तुम्ही संतोष पावा विदाउट जीसस नो संतोष सौम्या सवे रावल्यार संतोष सौम्याक आयकल्यार संतोष सौम्या सवे चल्ल्यार संतोष सौम्या सवे जियेल्यार आहा संतोष गाले आसा न्ही ते संतोष कुते जाले येसू इरवा मनेल्ली आनंद आनंद येसू इरवा मनदल्ली ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಯೇಸುವಿರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ हांवें जायत्यो शिकोवण्यो बाबा सतीश कुमाराच्यो आयकोनच्यो आनी त्या शिकोवण्या पयलें जायत्यो साक्ष्यो आसतात भावार्थाच्यो साक्ष्यो जिवीत बदल्ल्यो साक्ष्यो एक एकल्याच्यो साक्ष्यो आयकतना कितें संवसारांत ह्या खंयच्या संवसारी जाणव्या मुखांतर गे संवसारी कितें म्हण पदवे मुखांतर गे संवसारी कितें कावन्सिलिंगा मुखांतर गे असाध्य सगळें कुटाम जेजूक वळखल्या जेजूचें उतार आयकल्या नंतर बाबा नास जावन वेची सर कुटुंबां आज बचाव जाल्यात कितलें सत पळय काली भयणी शांती सांगलें न्ही सोम्या जेजूचेर विश्वास दवर तूं आनी तुजें घराणें बचाव जातलें वय मू कितल्यो साक्ष्यो जेजू कितल्या जाणां काल एक ल्हानशी एक म्हाका कोणें फॉरवर्ड केल्या तो हातूं टेररिस्टांच्या ग्रुपांत तो हें आसलो कमांडर जावन आसलो तो 27 कितले पासपोर्ट काडून तो अमेरिका गेल्लो ताचो एकच उद्देश आसलो क्रिस्तांवांक तांच्या धर्मांत सरवंक एकच उद्देश ताचो आसा म्हजे व्हिडियो आनी ताका धरलो जैलांत गेल्लो जैलांत गेल्ल्या वेळार तो सांगलो एक व्यक्ती ताका थंयसर दर्शनांत मेळोवंक येता असलो व्यक्ती की ताच्या तोंडार उसवाड भोंवतणी उसवाड ताच्या तोंडार परजळ आनी तो जेजूक वळखात आनी तो म्हणटा 2 दिसांनी तो ताजो पवित्र पुस्तक पयलें वाचून काडटालो तशें 2 दिसां फाटीं आनी ताजो एकच उद्देश आसलो कितल्या जाणांक साथ जाता संवसारांत तितल्या जाणांक ताच्या धर्मान सरवंक आनी काल तो बरें एक हें दिता साक्ष दिता तो भाव ताज्या जिवितांत पळ्यांनी बदलावन आयली जेजू ताज्या जिवितांत आयिल्ल्या उपरांत ताजें मारी पात कितल्या कुटुंबांत कितल्या जाणां थंय तें जिवीत आयलें जो हांव जेजूचेच म्हणटा तें प्रत्यक्ष जाल्लें त्याच जिविताक आमी साक्ष दिवन परगट करता कित्याक तुमचो संतोष पळ्यांनी आतां फाटी हें खाण पळ्यान गे जेजून बसयलां तुका आनी म्हाका आयच्या शुभ वर्तमानांत जायते फाटी आमी आयकलां परत आमी आयकलां तिका वाचून काड जो संवंजाला वचून 6 वर्स 40 आनी 8 तावन 50 आनी 8 पर्यंत हांव जिविताचो उंडो म्हळ्यार हें सकट मेळटा कोणाक तुका आनी म्हाका आमकां जिविताचो उंडो तो सर्गेंत हांव देवलो चराक देवच्या बापान तो धाडलो तातो केदेस बोकेव सोना तुका सतमान तातो केदेसता अळे ते मान्ना आनी लोवे आरण्यांत केल्ल्या उपरांत लोकांक सरस्पराचेर जो आसा तो हांव म्हणल्यार देवाचेर विश्वास वय भावार्थूप जालो वळख मेळ्ळी वयगिनी ताका कितें जालें द्वितीय नियम 8 वळ 3 तो 5 आयका ताका मान्ना दिलें वय लोवे दिलें वय पूण त्या लोव्यान वरवीं तांकां जिवीत मेळिल्लें सरस्पराक वळखल्या नंतर तांकां कस जालें जिवीत ते आरण्यांत ते 40 वर्सां आसतना कितें म्हणटा देवाचें उतर द्वितीय नियम 8 वळ 3 तावन 5
मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना. मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना. बगार सर्वेस्पराच्या तोंडान थावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता. देवाच्या तोंडांतावन येता त्या उतरांतावन जियेता. मुखार म्हूण तुवें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका बुके वरवीं खालतो केलो. अरण्यांत बुके वरवीं ती भूक तांचे ते हाडयली, पोटाची भूक, ती तान तांचे ते हाडयली, उदकाची तान. कितें करूंक तांकां खालतो केलो. आनी तुका वा तुज्या पुर्वजांक कळीत नासलेले मान्ना दिवन तुका पोसलो. अरण्यांत मन्ना दिवन तुमकां पोसले. ह्या सगळ्या 40 वर्सांनी तुजे वयली मुस्तायकी पिंजून. आता तांची पळय एकूच मुस्तायकी असेल, तांणी गेल्ली मुस्तायकी सत पिंजून वचोंक ना काय. सकला पडोवंक ना वा तुजे पांय सुजोवंक ना. इतले चल्ल्यात वय मू दीस आनी रात ते चलतले वय गिनी. दिसाक सावळी जावन सरस्वत देव तांकां चलयतालो, राती उजासो कामो जावन चलयतालो वय मू. चल्ल्यार तांचे पांय जोरोंक नात, या तांचे वानो जोरोंक नात. म्हळ्यार खाना वरवीं देवान तांकां दिल्ल्या आत्मीक खाना वरवीं, त्या पोशना वरवीं. देखून तांकां जेजू म्हणटा हांव तो जिवीत असो म्हणटो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मन्ना केले तरी ते मौन पावले. कुडीचें खाण कितलेंय खाया, कूड नास जातात, पूण आत्मीक खाण तुका नास जावंक सोडिना. आत्मीक पोषण तुका दिसान दीस जियेशें करता, जिवीत दिता. पूण सरकार थावन देवो आयिल्लो उंडो तसलो न्हय. कोणी तो खायत जाल्यार मोरचो ना. आतां जेजू खावचें म्हळ्यार कितें? जेजू कोणा सांगलें न्ही, जेजू तें कितें आसा तें सकट तुवें आपणावचें. जेजू तुजे भितर कोणगी मुजे भितर काम करता म्हजे खातीर, म्हजें जिवीत नवें जालां. कोणगी म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर, म्हजें जिवीत नवें जालां. कोण तो भितर आसा? जेजू भितर आसा. कोण तो भितर आसा? जेजू भितर आसा. जेजू म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर, म्हजें जिवीत नवें जालां. जेजू म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर, म्हजें जिवीत. कोण म्हाका खाता तो केदीस मोरचो ना. हांवच तो सर्गीन थावन देवोन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. जेजूक तुवें आतां आपणाय लायता रे. जेजू सवय तूं आसाय, तुजे सवय जेजू आसा जाल्यार हे संवसार सांडल्या उपरांत या तुज्या कुडींत तुजो आत्मो विंगड जाल्ल्या उपरांत तुजो आत्मो कितें जेजू विनयंगी जेजू सवय. देखून तो त्या दीस भयणीन विल्मान म्हाका पयलें मॅसेज घाली, रॉल्विनाचें एक्सिडेंट जाला फादर मागा म्हणून एक 5-5:30 वरार. ताज्या उपरांत रातीन ताणें परतून मॅसेज घाली एक 9:30 9:15 रॉल्विन इज वीथ जीजस म्हणून. म्हाक म्हळें 5:30 आनी एक 9:15 ताणें परतून मॅसेज रॉल्विन इज वीथ जीजस म्हणून. अर्थ कितें? तूं हांगा आसतना कोण आसवे? सांपावलो सांगलें आतां जेजू सवय, जियेल्यार जेजू खातीर, मेल्यार जेजू खातीर. हांव जियेता मरता जेजू खातीर. हांव जियेल्यार कोण आसूं, मेल्ल्या उपरांत कोण आसूं मागीर. देखून म्हाका खाता तो मोरा जाल्यार जियेतलो म्हणटा जेजू. आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. आतां कितें जिवीत दिता म्हळ्यार तुका आमकां सोम्या तुजें उतार. खंयचें जिवीत दिता? कोण जिवीत दिता? सोम्या तुजें उतार, खंयचें उतार न्ही. देवाचें उतार तुका म्हाका आमकां कितें दिता? जिवीत दिता, म्हजेंच मांस. आतां जेजू कितें जावचा? शब्द मनीस जालो म्हणजे देवाचें उतार आसलें कितें जाता? मनीस जाता म्हळ्यार मांस जाता. आनी तूं इंग्लिशान द वर्ड बिकेम फ्लॅश. फ्लॅश म्हळ्यार कितें? मांस. तरी जेजू मांस कोण जावचा? वर्ड. वर्ड म्हळ्यार कितें? उतर. कळ्ळें मू? देखून कोण म्हजें मांस खाता, संवसाराक दिता तो उंडो कितें जावचा? म्हजें मांस म्हणजे देवाचें उतार. द वर्ड ऑफ गॉड इज ब्रेड ऑफ लायफ, daily bread. You can use the word of God not as a cake celebrated only for birthdays. You use the word of God, eat the word of God as your daily breakfast. देवाचे उतार केक खातरल्या बरी, एकही अप्रूप खातर वचनाकात. देवाचे उतार सदांय नश्ट केल्ल्या बरी तुम्ही खायचे, त्या तुमी जियेतल्यात. आनी उपरांत तितल्यार
जुदे एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले जुदे वाद करता ते तांकां समजोंक ना आतांच्या लोकांक समजोंक ना आतांचो लोक जाल्यार रे आतां परत्यान सांगता तांकां जिवीत असो उंडो म्हळ्यार तो गोवांचो उंडो तांकां जेजूचें मांस म्हळ्यार तो गोवांचो उंडो तांकां जेजूचें रगत म्हळ्यार तो कालचेंतलो वायन ना भाव भयणीनो जेजूचें जिवीत तुजें म्हजें आमचें जायचें देवाच्या उतरा वरवीं जें कितें शब्द मनीस जालो जेजू थंय संपूर्ण देवाचें सारकें स्वरूप आयलें जेजू थंय मनीस जाल्लें जेजू थंय तेच प्रमाणे देवाच्या उतरा मुखांत तेंच देवाचें सारकें आनी स्वरूप मनीस जाल्ल्या तुजें तें म्हजें तें आमचें तें कितें जायचें मांस जायचें जीव जाला जाल्यार तें रगत जेजूचें रगत अमोलीक रगत निष्कळंक रगत निर्दोशी रगत आई बाबेन कथावेन तें शेळयेचें रगत तुजें तें आसा म्हळ्यार तुवें जायचें जेजू बरें वडोल सांगलें न्ही गे जेजू बाबा रोशना सांगलें हांव आनी बाप एकच म्हळ्यार जेजू कितें कशी व्हरता आमी जेजूच्या व्यक्तित्वांत ताजे सवें एक जायचे म्हण सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या हेंचो देवाचें उतार जावन आसा जेजूचें मांस आनी देवाच्या उतरांत आसलो तो जीव जावन आसा जेजू थंय आसलो तो जीव आनी जिवीत तेंच तुका आनी म्हाका आमकां लाभता देवाच्या उतरां मुखांतर आनीक आयकोवया आयकोन तें देवाचें उतर आमचें थंय कितें जावं दी स्विकार केल्ल्या वरी सत मानलेल्या वरी मर्याद येयली ती कुरपा आमचें थंय येवं दी त्या कुरप्या वरी आनीक चड आनी चड जिवीत आमचें तें प्रत्यक्ष जावं दी आमकां लाभलेलें तें जिवीत आमच्या मुखांतर साबार जाणांक जायत्यांक जेजूच्या नांवान तें फावो जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.